हावजिंग बोर्डार आसा आनी हावजिंग बोर्डांनी मडगांव हावजिंग बोर्ड मडगांव हावजिंग बोर्डार आसा आनी हांगाचो आमदार आसा रेजिनाल जेन्ना काँग्रेसीन आसलेलो हांगा परत परत खंय दिश्टी पडटलो आनी आतां न्ही हांगा तो अजिबात दिश्टी पडना. हो रस्तो पळया, ही आतां रिक्षा, हो मनीस कसो देंवयता तो पळयात दाखयता तुमी कितले हाल जाता. कशा रितीनी ह्या रस्त्यांसून ह्या लोकांनी रावपाच्या हितूनसून कशें व्हरप गायलो पळया पळय ताचो टायर कसो आरतो पडटा जाता पळय कशें तेणें रिक्षा काडप ती पळया हें पळयलां. हे अशें हें आसा आनी अशें गाडयेन काडपाक तोडपाक जायना आनी हो रस्तो इतलो पाड आसा. काँग्रेसीन आसतना व्हडले व्हडले आश्वासनां ह्या लोकांक दिले आनी ह्या लोकांक लागून आपूण हें काम करतलो तें काम करतलो आनी काडलो आनी बीजेपीन गेलो. बीजेपीन वयतकूच आतां तेजे हांगासर खंय दिश्टी पडना आनी तो लोकांकूय दिश्टी पडना, तो रस्त्यारूय दिश्टी पडना, कांय ना. कशा रितीनी अख्खे हावजिंग बोर्ड पळय आसा मडगांव, हे हांगासून फूल हावजिंग बोर्ड हे अशेंच सगळे खड्डेमय जाल्ले आसा आनी त्या आमदाराक हांगा दिश्टी पडना. आमचे मागणे आहा तेजे कडेन जाता तितल्या बेगीन तेणें हे रस्तो पळय आसा तो सारको करचो. सगळ्या वाटेन मुद्दम पासयो मार, फक्त इलेक्शनाक पासयो मारले म्हणून जायना, हरशीं म्हणून पासयो मारूंक जाय. हे सबंद रोड लोकांचे कशा रितीनी हें आसा पळय. लोक आपले घर बांदतना समोर इल्ले इल्ले शिमीट घालता जाले, पण रोड करपाक जाय न्ही, हावजिंग बोर्ड न्ही हे. आमचे मागणे आसा की जाता तितले बेगीन पूर्ण हावजिंग बोर्ड मडगांव की सगळे हावजिंग बोर्डाची जितली हे आसा ते रोड करचो आनी लोकांक दिवचो. आमी आज हावजिंग बोर्डान आसा मडगांवच्या आनी हावजिंग बोर्डान मडगांवचो हावजिंग बोर्डाचो आमचो आमदार पळय आसा तो आमचो रेजिनाल आसा. आनी रेजिनाल जेन्ना काँग्रेसीन आसलेलो तेन्ना खंय हांगा दिश्टी पडटलो. आतां तो बीजेपीन घेतल्या उपरांत वॉशिंग मशिनान तो पडल्या उपरांत वॉशिंग मशिनासून तो नितळ जालो का खंय गेलो, खंय ताका सुकत घातला म्हणून कांयच कळना. हावजिंग बोर्डान जेन्ना आमी हांगासर ऑफीस आसा हावजिंग बोर्डाचें तें ऑफीस सुद्दां परवरी व्हरून दवरला. ह्या लोकांक वेळा काळाक गरजेक जाय जाल्यार पळयना, हावजिंग बोर्ड कांय पळयना, ना आमदार मिनिस्टर वॉशिंग मशिनान पडलेलो तोय बी हांगा कांय पळयना. रस्ते पळयल्यार तुमकां आमी ते रिक्षा कशी ती वयर सकयल काडटना लोकांक जाता अशें सबंद हावजिंग बोर्डांनी रोड एकदम झिरो लेवलाचेर जाल्लो आसा. लोकांची मागणी आसा, लोकांनी ताका सांगलें ना करता, घातला, केला, फायल केल्या, हें केल्या. केन्ना करतलो बाबा, केन्ना करतलो? एक बरोबर एकदां आतां तूं हांगासर खरें म्हणजे जाल्यार तिसऱ्या फावटी का चवथ्या फावटी तूं जिखला खबर ना, आसतलो 3 फावटी तरी म्हाज्या हिसपा प्रमाणे 3 काबार जाली आसतलें. तूं आतां हो चवथ्या फावटी येयला आसतलो काय कितें म्हणून कोण जाणा. पण तूं जेन्ना आमदार आसा तूं कितल्याय फावटी यो तूं झिरो जाता. तूं अशें जेन्ना कितें काम करिना तेन्ना पळय तेन्ना झिरो जाता. काम करपाचें म्हणजे कितें, लोकांक कितें जाय आसता, सिवरेज लायन बरे भशेन जाय आसता, दुसरे रोड बरो जाय आसता, रेशन घरान बरें जाय आसता, हेल्थाक हें बरें आसता, हेच तेंची मागणी आसता. सिवरेज लायन हांगा घालून व हें करून कितले वर्सां जालीं, सिवरेज लायन हांगा घालून वर्सां कितलीं जालीं. ते लोकांक कनेक्शन दिल्लें ना, ते तशें घालून दवरल्या. रोड सगळो फोडलेलो तसो आसा, ते आज पर्यंत तेंचें कितेंच काम करूंक ना. कित्याक लागून हें सगळें अशें दवरल्या, मुद्दम लोकांक सोंपोवपाक. इलेक्शन येयलें की बेश्टेक अशी थुकी लायतात तुमी. हें काम करा मरे. तूं आतां बीजेपीचे पार्टीन गेला जाल्यार तुजें काम न्हू, रेजिनालाचें हें काम न्हू, हें काम करपाचें, हें काम कर. हांव मागणें करता तुजे कडेन जाता तितले बेगीन ही फायल पास कर आनी लोकांचो हो प्रॉब्लेम कशे गाडयो वयर सकयल घेवपाक हांकां कितलो त्रास जाता, अशे कितले लोक मोडटा, सेल्फ हितून सुद्दां मोडटा. सेल्फान मोडलेले आसा लोक. ती आतां रिक्षा पळयले तुवें कशा रितीनी वयर सकयल काडटना जाता ती, तशीच सगळ्या लोकांची हांगासर दशा टू व्हिलरांची सुद्दां सबंद हावजिंग बोर्ड असोच मोडून दवरलेलो आहा. सिवरेज लायनीचे करून आतां कितलीं 10 वर्सां जालीं कडलान दवरला, कांयच उपाय ना. आमदारान जें काम केन्ना येवन पळयतात तुमी. इलेक्शनाक तुमच्या सपोर्टरांक सुद्दां तूं विसरून गेलो. तूं वॉशिंग मशिनान पडल्या उपरांत सपोर्टरांक सुद्दां विसरून गेलो. मातसो पळय बाबा, आमकां तुज्या बद्दल खरेंच बरें हें आसलेलें की तूं खंयी वचो, तूं आमी लोकांक सांगताले तो खंयी वचो तुमचें काम करतलो म्हणून. पण आतां लज दिसता म्हाका तांकां सांगपाक
म्हाका तांकां सांगपाक लज दिसता तूंच म्हणटाली न्हू तो खंयी वचो तुमचें काम करतलो म्हणून तूं आतां कांयच काम करना मागणें म्हाजें तुजे कडेन रेजिनाल बाब म्हजें मागणें तुजे कडेन तूं म्हाका आज आनी काल वळखना तूं जिल्ला पंचायत जाल्लो तेज्या पयलीं सुद्दां तुका हांव वळखता आनी तुवें खरेंच आमकांय बी जायते फावटी तुवें हेल्प केलो काँग्रेसीन आसतना म्हण आनी आतां तूं वॉशिंग मिशिनान पडल्या उपरांत तुजें कांयच साध्य जायना अशें म्हाका दिसून येता तशें जाल्यार त्या वॉशिंग मिशिनान रावन फायदो कितें रे बाबा फायदो कितें तोंड बंद करून हात सगळे बांदून दिवन अशें जर बांदून दिवन जर ते वागप जाता जाल्यार हें वॉशिंग मशीन जाय कित्याक हें BJP सरकार तुका भायर सरोंक जाय तुवें हें काम करता काय ना म्हणून तुवें विचारूंक जाय तूं आतां दादागिरी करपाक विसरलो तुजें काम जायना जाल्यार तूं व्हडलो हंगामा करतालो मरे आं आतां तुजे कडेन जायना हें कर हांव मागता तुजे कडेन जाता इतले बेगीन कंप्लीट हावजींग बोर्डान रस्तो क्लीन कर देव बरें करूं.